चिकन हाडला 2 kg हा ते धुयला आणि साफ केला. आता हांव तेका मीठ लायता. 1 स्पून मीठ लायता तेका. एक बंडल कोथमीर घेयले ती हांवें धुयल्या. 15 जिते मिरसांग घेयले. एक लसणो बोय घेयल्या. किलो आले कुडको घेयला. 10 कालापूर घेयले आणि तिखी कुडको घेयले. आता हांव ती मिक्सरान घालता कोथमीर मसाला वाटपाक. 1 स्पून हळदी मीठ घालता. 1/2 स्पून जिरे घायला आणि 5 मिरी घायला. सोमती आंटपा घायला. शेंगो घालता आनी वांटता. आता मागीर मसालो घालपाक वांटलो. ग्रीन मसाला तेल घालता. तेल घालता. 5 पियाव घेयले मोठेले निशकून काट केले बारीक आणि 4 टोमाट घेयले मोठेले. तोंडा घालता. पियाव मातशें बेश पडा बरें घालता. टोमाटो घालता. बरें भाजून घेतलें. आता मसाला घालता. उदक घालता. 1 स्पून मीठ घालता. पाच मिनिटं शिजवू देता. फरकत काढता. आता मी फरको दिलं तेका. आता हांव चिकन घालता. एक 15 मिनिटं शिजवायचं.